Murmuga MLA Shri Sankalp Amonkar launched the work for replacement of an old sewer line and chamber under SIDCGL near El Monte Theatre at Dester. Speaking to the media, he said that after taking charge as chairman of the sewage department, maximum benefit will be extended to Murmugaon constituency, with all pending sewage work to be taken up on priority and major projects set to begin soon. 3-3.5 वर्सां झाली कंटिन्यू काम चालूच आहा तेजें डेव्हलपमेंट। आता हे वॉर्ड नंबर 6 भरपूर इश्यू आसलो सेवरेजीचे 10 वर्सां झाली ते कोणीच लक्ष दिवना। ते सराक कळ्ळें आनी सराक फाटाक करून हे काम चालू केलें आनी मुरमुगांवचे जनतेक आनी एक गुड न्यूज आसा, थोड्या दिसान फावंडेशन स्टोन घालून हॉस्पिटलाचें काम चालू करतले। सगळ्यात मेन म्हणल्यार वयर हो मेन सद्या ही मेन पायपलायन आसलेली, जितले वयर चेंबर आहा पळय ते ह्या पायपलायन सगळे पायपलायन ते ब्लॉक जाताले आनी सगळे चेंबर ओवरफ्लो जाताले। सगळ्यात मेन म्हणल्यार आतां भाईक जेन्ना डिपार्टमेंट घालो तेन्ना भाईन नॉट ओन्ली आमची एरिया एंटायर एरिया इंडोर घेतलेलो आहा, त्या कोतान हे काम सुद्दां मेन चालू केल्लेलें आहा। हे जर काम जालें जाल्यार वयर जितले आमकां डेली कंप्लेनी आसता, एवरी डे कोण ना कोण कंप्लेन घालता आसता सेवरेजान की सो चेंबर ब्लॉक जालो, ओवरफ्लो जालो। तर हीच जर मेन पायपलायन हांगा चेंज जाली न्हू तर तेंचे सगळ्यांचे ऑटोमॅटीक सगळ्यांचे इश्यू रिजॉल्व जातले। सो ताका लागून हांव बाईकूच पयलीं थँक्यू म्हणून सोदता आनी आमच्या ऑनरेबल सीएम थँक्यू म्हणून सोदता की तेणी इनिशिएटीव सगळे फुडें सरला। हांवें चेअरमॅनशीप घेतलेली आसा सिरवेज डिपार्टमेंटाचे, तेजो जो मॅक्सिमम बेनिफीट हांवें पयलीं स्टार्टींग सांगलेलो आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीत जितली पेंडींग कामां आसा रिलेटेड टू सिरवेज डिपार्टमेंट ही सगळी हातीन घेतलेली आसा। कितें पळय आख्खे तुमी पळयता आसल्यार आख्खे मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीत एरिया वायज आमी सगळी सिरवेजीची कामां हातीन घेतली आसा। ही म्हणल्यार जेन्युइन केसीस आसा जी कितलीशीं वर्सां जाली पेंडींग आसलेली। जाल्यार तुमी आतां आमी बोगद्यार आसा एलमोंती कडेन, सो हांगली जी केस आसा ही पेंडींग आसलेली आनी हेची जी पायपलायन आसा ती एकदम परत ओल्ड पायपलायन, ऑलमोस्ट 35-40 वर्सांची पयलींची पायपलायन, जाका केन्नाच परत तेजें काम जाल्लें नासलें आनी तेजे लागून हांगा सगळ्या लोकांक वाड्यावयल्या लोकांक सिरवेजीचो खूब प्रॉब्लम जातालो, तेजे ओवरफ्लो जाताले आनी सदांच लोकांची कंप्लेनी आसताली। सो अशें जेन्ना आमी स्टार्ट केलें, तुमी पयला फर्स्ट प्रोजेक्ट स्टार्ट केलें आमी सड्याचेर, तेजे उपरांत आमी बायण्याचेर केलें, आतां ऑलरेडी आमी आतां बोगद्याचेर येयलेले आसा, तशेंच आमी जेटीचेर आख्खी जितली मुरमुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जितली एरिया आसा ती सगळी ऑलमोस्ट आमी 100% कवर करपाचो हो टार्गेट हांवें दवरलेलो आसा। आनी हे जी कामां करता ती सगळी इंटरनल कामां करता, म्हणजे वाड्यांनी जी सिरवेजीचे इश्यू आसा ही सगळी हातीन घेतली आसा। त्याच प्रमाणे मेजर जी कामां आसा तिवूय आमी ऑलमोस्ट हातीन घेतलेली आसा, जे टेंडर जावन तिवूय कामां स्टार्ट जातली। बट हे जे प्रायोरिटी असलेली ती बारीक कामांची जी लोकांचे घराघरांनी जो सिरवेजीचो इश्यू जाता ताका सगळ्यांक कनेक्ट करपाक, तेच्या लागून परत एकदा हांव सगळ्यांकडे अपील करता की सगळ्यांनी सिरवेजीची कनेक्शन घेवची आनी कोणाकडे फायनान्शियली जायना तांकां आमी फ्री ऑफ कॉस्ट दिवपाक तयारी आसा। तेच्या लागून जो हो आयज जो कॉन्ट्रॅक्टर जो काम जाता तो व्हेरी वेल कन्स्ट्रक्शन म्हणून आसा, तेजें एक बरें काम चल्लां आख्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, जे सड्याचेर तेणें कंप्लीट केल्लेली आसा इंटरनल कामां, बऱ्या भशेन काम केलेली नीट काम केलेलें आसा। काम केल्या उपरांत तो बिश्तो सोडना, तेजे उपरांत परत तो सारकें क्लीन करून दिता, तेच्या लागून खरेंच हांव त्या कॉन्ट्रॅक्टराक धन्यवाद म्हणटा। त्याच प्रमाणे आमचे सिरवेज डिपार्टमेंटाचे जे ऑफिशियल आसा, जेई मयूर आसा, टीए आमचो आसा, आमचो तन्मय आसा, सो अशे हे सगळे जाण मेळोन हे सगळे जाण काम करीत आसा आनी तांकां शाबास, त्याच प्रमाणे आमचे लोकांक सगळ्यांक हांगले जेंच्या लोकांनी मातसो तांकां थोड्या दिसांक लागून त्रास जातालो काम चालू आसतना, तेंच्यांनी मातशे पेशन्स घेवचे